congratulate Union Minister of State for Power, Mr. Shripad Naik, for speaking, for being the voice of the people. ताणे आमी जे उलयला ते ताणे उलयला. क्लियर कट ताणे म्हणला की आनी बर्डन करचे न्ही. ताका पासून कोशियेसाक दुखला आसतलें. ताका 1 लाखाच्या वयर वोटांनी तो जिखिल्लो आहा. इतल्या लोकांनी वोट करून वोट जाला तो अजून सेलिब्रेशन पासून जावंक ना. पुचूना विक्ट्री, विजय. ताजे पयलीं तुमी पावर हायक काडटात आनी युनियन मिनिस्टर सांगता आनी गोंयचे सरकार ते चिड्डुपाक सारकें फुडें आहा. म्हळ्यार पिळून गोंयकाराक पिळून जाता तितलो कितें उरता तो रोस सरकार घेवंक सोदता. एक सायडीन हें जाता, दुसरे सायडीन हिमंता बिस्वा शर्मा आसामान सांगता की मंत्र्यांनी आपले पावर बिल फारीक करप, सरकार फारीक करचो ना. चीफ सेक्रेटरी आपूण पयलीं सुरवात करता म्हणटा. आमचो गोंयचो सरकार कितें म्हणटा ताचेर? तोय बीजेपीचो मुख्यमंत्री, होय बीजेपीचो मुख्यमंत्री. तुम्ही चॅरिटी बिगिन्स एट होम. तुम्ही पयलीं तुमचे बिलां कमी करा. तुम्ही फुकट बिलां वापरता आनी लोकांची बिलां वाडयतले, हें कशें जातलें? हातूंत आनी लोकशाय खंय उरली? गोंयचे जनतेक हांव मागता, तुमकां परते याद करची पडटा. तुम्ही हें तकलेन दवरूंक जाय. कालूच तुमी तांकां मतां मारल्या, आज तुमी ताणें असो घात मारला. 27 परते आनी कितें तरी काणयो सांगतले आनी परती मतां मागूंक येतले. तेन्ना हें तकलेन दवरा की तांकां काम जालें, वयस मेलो. इलेक्शनाचे मत तुवें मारलें की ना, दुसरे दिसा तुका चिड्डुपाक स्टार्ट केलो ताणें, तुका पिळपाक स्टार्ट केलो. You think so? Is it justified? 35%? It is not at all justified. It is not at all justified. We have opposed that even in the JERC. Our party has opposed it, but the government, I think, has become bankrupt. Government has no money for infrastructure. They have 3,900 crores earmarked in the budget. If you have so much money, why do you want to take this money? Why are you not doing cutting off the power of the ministers? तुम्ही सगळ्या फुकट वापरता आनी लोकांक तुम्ही पिळटले, हें कशें जातलें? I condemn this and I support Shripad Naik. I do hope that his statement doesn't remain only a statement. He should enforce his bill on this government.